संवसारीक उदका दिसा निमतान बुधवारा सेव्ह म्हादय सेव्ह गोवा संघटनेन हिंदू, मुस्लीम तशेंच क्रिस्तांव भाव भयणी वांगडा नव्या पाटो पुला म्हऱ्यांत मांडवी म्हळ्यारूच म्हादय मायची महाआरती केली. गोंय टिकपाक जाय जाल्यार म्हादय टिकपाक जाय आनी म्हादय टिकोवपा खातीर आमी जायते यत्न करतले, अशें वक्तव्य संघटनेच्या वांगड्यांनी ह्या वेळार उक्तायलें. तशेंच संवसारीक उदका दिसा निमतान म्हादय मायचे उपकार आटोवपाचो हो एक आमचो एक यत्न आसा, अशें वांगडी सांगतात. गुढीपाडव्याचो दीस, हिंदू भाव भयणीच्या नव्या वर्साचो दीस आनी ह्या दिसाच international or world water day, 22 मार्च हो वर्ल्ड वॉटर डे. आनी आज पणजे 22 March 1843 Panaji capital म्हणून ऑफिशियली डिक्लेअर जाल्लें. अशे साबार गोश्टी आज जुळून आयल्यात, प्लस लँड सिजन चालू आसा आनी आज आमी वर्ल्ड वॉटर डेच्या निमतान एज अ सिम्बॉलीक जेस्चर आमी गोंयकारांनी आमच्या म्हादय न्हंयेक, म्हादय रिवर, आमची मदर म्हादय म्हणजे मांडवी, हिज्याच काठार आमी तिका thanks giving, all prayers meet thanks giving हो कार्यक्रम under Save Mhadei Save Goa Front आखला. आनी सबंद गोंयकारांनी हांगा येवन आमकां तेंको दिला, हाची खरीच म्हाका खोस भोगता. आयज आमी अशें सांगपाक सोदता की उदकाक धर्म ना. ताका लागून आज सगळ्या धर्माचे लोक जे आसा ते म्हादईक आपापल्या फेता प्रमाणे प्रेयर्स करतले, आपापल्या फेता प्रमाणे धन्यवाद दितले की तूं आमकां आजून पर्यंत तुवें पोसला, हेज्या फुडें आमच्या फुडल्या पिळगेक तुवें पोसूंक जाय. ताका लागून आमच्या कडल्यान आमी खर प्रयत्न करतले म्हादय वाचोवपाची, पण आमकां म्हादई कडल्यान तितलीच ताकद जाय. ताका लागून म्हादयची महाआरती ही आज आमी आयोजीत केल्ली आसा. महाआरती आमी हेका लागून म्हणटात कारण एक महासंगम जो आसा गोंयच्या लोकांचो, सगळ्या जाती धर्माचो, हो सिंबॉलीक पद्दतीन हांगा आयिल्लो आसा. आता खूब म्हयने जाले आतां हें आंदोलन चल्लां आनी वेगळ्या वेगळ्या तरेन लोकांनी आपले ओपिनियन दिले आनी मागले की म्हादय कर्नाटकाक डायवर्ट करपाक दिवची न्ही. पूण खंय तरी गोंयचोच सरकार तांकां आयकूंक येता काय येना, तेच प्रश्न पडला. खरें म्हळ्यार आज आमचो सरकार, आमचो मुखेलमंत्री लोकां बरोबर आसूंक जाय आशिल्लो, पूण अशें दिसता की आमचो सरकार आमच्या बरोबर नाच वा आमचो सरकार न्हीच सो दिसता. जेन्ना तुमी आमच्या मुखेलमंत्रीक प्रश्न करतात तेन्ना तो कर्नाटकाच्या तर्फे उलयता असो दिसता. तो म्हणटा ना, 1.5 TMC उदक कर्नाटकाक दिवचेंच पडटलें. म्हणजे हाणें प्रयत्न सुद्दां करपाचें सोडलां अशें दिसपाक लागलां. आनी सांगपाक म्हळ्यार हो कर्नाटकाक वचून कॅम्पेनींग करता आनी ताका सगळे थंय लोक वेंग मारून welcome करता, ताका खानार घेवन नाचतात थंय, कित्याक हो तांचो मित्र जाल्लो आसा, हो तांचो मुखेलमंत्री जाल्लो आसा अशें दिसपाक लागलां. म्हाका एक सांग, आज गोंयान अशें कितें इलेक्शन नाल्यार कितें कॅम्पेनींग आशिल्लें, कर्नाटकाचो सीएम गोंयान येवन कॅम्पेनींग करपाचें कापाजदाद करतलो आशिल्लो? ना, करचो नाशिल्लो. कित्याक आज डिस्प्यूट चल्ला, गोंयच्या आनी कर्नाटकाचे डिस्प्यूट चल्ला, तर गोंयच्या सीएमाक कर्नाटकान खानार घेवन ते कर्नाटकाचे लोक कित्याक नाचता? हातून पूर्णपणे प्रूव जाल्लें आसा की आमचो सरकार आमचे बरोबर ना, हो कर्नाटकाच्या तर्फेन काम करूंक लागला.